आराधन आराधन स्वाधी sacramental आराधन आराधन स्वाधी sacramental भक्तिमाना हलत्या खळसा भक्तिमाना हलत्या खळसा करता तुका नमन करता तुका नमन वै मकळ भावांनो आणि भयणींनो भक्ती मानान आणि देवा मुखार खालतीन जावन हे आराधन आमच्या सम्या देवाक करूंक आमी हांगासर या पोंथळार हजर जाल्या वय आमचो देव आमचे सवेतो आसा कीर्तनकार ताच्या 29 कीर्तनांत पयले वळींत अशें म्हणटा देवाच्या पुतानो देवाच्या धुवानो सर्वेस्पराक मान दिया सर्वेस्पराचो मान सर्वेस्पराचो वैभव सर्वेस्परा थंय आसून मनीस जावन आता उड्या रोपार हांगासर आसच्या त्या आमच्या जेजू थंय आसा कित्याक जेजूनच सांगलेलें आसा जो कोण म्हाका पळयता तो बापाकच पळयता देवाकच पळयता वेळा काळा वरवीं बापाच्या वैभवांत आसलेलो तस सोमे जेजू क्रिस्त आज तुजे खातीर मुजे खातीर या पवित्र येवकरिस्तांत हजर आसा आणि या आमच्या देवाक मान दिवंक होगळाप दिवंक स्तुती दिवंक ओ कीर्तनकार या उतरा मुखांतर आमकां आपोवणें दिता कित्याक जाणान मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ओ जेजू जावन आसा सर्व मान होगळाप फावो जाल्लो आमचो क्रिस्त आमचे पासत मेल्लो आमच्या पासत जीवन जाल्लो आणि आमकां समेस्तांक सर्गींची दारां उक्तीं केल्लो हो जेजू हांगासर आसा तर या देवाक या सोम्यांक या आमच्या सर्वस्व जावन आसलेल्या देवाक आराधन आमी करया जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो म्हणा जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेत हांव तुजी कृपा लालेता म्हणा तुजो सांगात आशेत हांव तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेकता आराधन स्वाधी sacramental आराधन आराधन स्वाधी sacramental भक्तिमाना कालत्या काळजां भक्तिमाना कालत्या काळजां करता तुका नमन करता तुका नमन मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो 29व्या त्या कीर्तनांत पयल्या वळींत आमकां कीर्तनकार
सर्वेस्पराक कसो आमी मान दिवंक जाय, कशें आमी आराधन करूंक जाय त्या विशयान आमकां स्पश्ट सांगता. कित्याक देवाक फावो आसलेलो मान देवान आमी विचारलेल्या बरी दिवंक आसा, न्ही आमी चिंतल्या बरी. त्या देखून देव या किर्तनकारा मुखांतर कसो आमी या देवाक मान दिवंक जाय म्हणून स्पश्ट करता. थंयसर पळया ही उतरां आसात. सर्वेस्पराक ताच्या नांवांची महिमा दिया, पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचें आराधन करा. कशें? पवित्र मुस्तायकी नेसून या सर्वेस्पर देवाचें आराधन करा. वय मकाळ बाबांनो आनी भयणीनो, पवित्र मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? नितळ मुस्तायकी म्हळ्यार कितें? वय आमचें पवित्र जिवीत, वय आमचें पवित्र जिणयेची रीत. केदाळा मकाळ बाबांनो आनी भयणीनो, त्या शगुणांनी भरलेलें जिवीत आमी जियोन, केदाळा देवान आशेवची जिणी आमी जियोन, जें कितें देव आमचे तावन अत्रेकता तें आमच्या जिवितांत हाडन आमी त्या देवा समोर येता आसतना हें आराधन, ही स्तुती, हो होगलाप आमच्या देवाक फावो आसलेलो होगलाप जावन, फावो आसलेलो मान जावन बदलाता. वय मकाळ बाबांनो आनी भयणीनो, असलो मान आमच्या देवाक फावो. तर मकाळ बाबांनो आनी भयणीनो, एक घडीभर आमची पदकां आमी ओळखून घेवया. हें पयलें मेट हांवें पाताक गेलां म्हळ्यार वळखून घेवचें, हांव पातकी म्हणून वळखून घेवचें. आमकां जायते पटी ताळण्यो येतात, आमच्या पातकाक आमी हेरांक कारण करता. ताचे वरवीं हांव पाताक करनासा, ताचे वरवीं म्हजें जिवीत अशें जालां. ताणें तशें करूंक नातलें जाल्यार आज हांव असो आसतो ना. जायते पटी आमी कितें करता म्हळ्यार आमी हेरांक जबाबदारी करता. आदाम आनी एवेन तेंच केल्लें. पळया, आदामाक तुवें पाता केला म्हणून देवान विचारलेल्या वेळार देवान आदामान कितें म्हणलें? अळे तुवें रचलेलें एवेन म्हाका दिलें देखून हांवें केलें. ताच्या पाताक एवेचेर तापूंक ताणें पळयलें आनी एवे लागीं विचारता आसतना येव कितें म्हणा लागले? अळे त्या सर्पान, तुवें रचलेल्या त्या सर्पान म्हाका फळ दिलें, त्या देखून हांवें अशें केलें. त्या देखून जबाबदारी घेवंक ती तयार नातली. देवाक तें जाय आसलें, ताणें जबाबदारी घेवन सूख वळखुचें, पाताक वळखुचें देवाक जाय आसलें, पूण ताणें तशें करूंक ना. जायते पटी म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो, जी कितें थाळणी त्या आदामाक आनी एवेक आयिल्ली आमकांय ती येता. आनी जायते पटी हाका लागून आमी कितें करता? हेरांक पातकाक, आमच्या पातकाक आमी हेरांक कारण करता. हेरांक कारण करचें नाका. ह्या जेजू लागीं आमी म्हणया, जेजू हांवें पाता केलां, हांवें नासोसणीकाय दाखयल्या, हांव रागार जालां, हांव रागार जालां, हांव वायट कितें आसा तें आशेलां, म्हज्या वटण्यांक हांव वळख जालां, म्हज्यो वटण्यो, म्हज्यो अक्रम आशा हांवें त्यो तिरस्कार करूंक नात. बदलाक हांवें तांचो पोस केला, तांचो पोस केला. म्हज्या मनांत, म्हज्या काळजांत ह्यो वटण्यो हांवें दवरून काण गेल्ल्यो आसात आनी ह्या खातीर हांवें पाता केलां. पवित्र मुस्तायकी नेसूंक हांव सलवाना. तुवें म्हाका नेसयलेले ते पवित्र मुस्तायके वयर हांवें कथां केल्यांत, हांवें थंयसर मेळें केल्लेलें आसा. म्हज्या पातकांचें मेळें, म्हज्या पातकांची कथां तातूंत लागलेली आसा. आज जेजू तुजे समोर एक नितळ आराधन करूंक, एक पवित्र तुका मानता तसलें आराधन करूंक हांव आशेतां. त्या देखून तुजी काकूळ तूं म्हजेर दाखय. म्हजी पातकां वळखून घेता. तुजी काकूळ दाखोवन म्हजी पातकां तूं भोगोस. आनी ह्या प्राचिताच्या काळात तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरून, पातयेनी दवरून एक बरें सुटावें कुमसार जावंक तूं म्हाका आधार दी. आनी खंडीत जावन हांव कुमसार जातलो. ह्या उरलेल्या प्राचिताच्या दिसांनी जायते अवकाश पवित्र सभा आमकां आमचे समोर दवरता कुमसार जावंक. तो अवकाश हांव गळसितलो आनी एक सुटावें कुमसार जावन तुका, म्हज्या देवाक
हांव महिमा दितलो, स्तुती करतलो, आराधन करतलो. म्हजें जिवीतच एक बली जावन तुजे समोर हांव दवरतलो. जेजू उजवाडा, काळो कसो तो अंधकार, पातकासो तो काळो, पातकासो तो अंधकार म्हजे तावन तूं पयस कर म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो म्हणा. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानाचो प्रकाश पावचो म्हणा. समाधानाचो प्रकाश पावचो. तुका मेळ्ळो काशे तांव आत्मीक सकत लाले तांव म्हणा. तुका मेळ्ळो काशे तांव आत्मीक सकत लाले तांव. हरी एक दिसा भोगोंक शांती आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्तिमाना खालत्या काळसा. भक्तिमाना खालत्या काळसा. करता तुका नमान. करता तुका नमान. मुघल पवन आणि बेनिनो परत कीर्तनकाराची उतरां आमच्या मतीक आमी हाडया. 5व्या कीर्तनांत 7वे वळींत कीर्तनकार म्हणटा, पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडतां. कितली अपुरबायची उतरां पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. ही उतरां आमकां आज कितें सांगतात गे म्हळ्यार, जर आज आमी हांगासर आसा, जर हे आराधन आमी करता, जर आमच्या पाताक आमी वळखून एक बरें नितळ सोम्यांक मानता तसलें आराधन करूंक आमी प्रयत्न करता, तें सगळें सोम्यांक आमचो मोग आसा देखून हांगासर हें सगळें आमच्या जिवितांत जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. पै मगळ भवानो आनी भयणीनो, देवाच्या व्हड मोगा वरवीं हांव हांगासर ह्या पुंतळाक आयलां, ह्या पुंतळार आसा देवाच्या व्हड मोगा वरवीं. हो मोग आज ह्या सक्रामेंता मुखांत देव तुका म्हाका सगळ्यांक दिवंक आशेता देखून आमी आज हांगासर आसा. आमी विश्वास दवरया, आमी पातयवया, आमी सतमन्या आनी सोम्यान सांगलेली ते उतरां आमचे थंय सत जातली. तुजे पातयेने वरवीं तूं बरो जालोय, तुवें सतमनलेल्या वरवीं तुका मेळ्ळें. म्हज्या सत्तेचेर, म्हज्या मोगाचेर, म्हज्या विश्वासी मोगाचेर तूं पातयलोय देखून आनी तूं हांगासर म्हज्या समोर म्हज्या मोगा वरवीं तुका हांवें वटल्या वेळार तूं आयलोय देखून. हेर सकट वटण्यांक विरोध करन म्हज्या मोगाच्या वटण्याक लागून तूं हांगासर आयलोय देखून. ह्या तुज्या पातयेक लागून, ह्या तुवें काडलेल्या ह्या मेटाक लागून आज तुका हांव आशिर्वाद दितां, आज तुका हांव ध्यानाने भरतां, आज तुज्या काळजाचे अत्रेक हांव सफळ करता म्हणलो आज आमकां हो जेजू म्हणटा. तर मगळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून, ह्या देवाच्या मोगाचेर पातयेवंक, हो देवाचो मोग म्हाका रेवट घालून उरतलो, म्हाका रेवट घालतलो म्हणल्यार त्या विश्वासान ह्या सोम्यांची आमी स्तुती करया.
अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या भोगलाप जेजू तुका सुम्या भोगलाप जेजू तुका सुम्या स्तुती तुका जेजू सुम्या जेजू स्तुती तुका जय सुम्या जय जेजू तुका सुम्या जय जेजू जय तुका सुम्या हर्षितां जेजू तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका सुम्या वंदितां जेजू तुका महिमा सुम्या तुका जेजू सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या आराधना जेजू तुका सुम्या भोगलाप जेजू तुका सुम्या भोगलाप तुका जेजू सुम्या जेजू वंदन तुका वंदन सुम्या तुका जेजू सुम्या जेजू स्तुति तुका सुम्या स्तुति तुका जेजू सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या महिमा जेजू तुका सुम्या हालेलुया जेजू हालेलुया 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 आम्ही समस्त उभे राहूया मगळ बाबांनो आणि बहिणींनो सांत पावलो कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 4थ्या आनी 7वे वळींत अशें म्हणटा आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता आत्मो आमकां देणी दिता बोवर्तेन सत हांगासर सांत पावलो आमच्या समोर दवरता विविध देण्यांनी ताणें आमकां नेटयला मगळ बाबान आनी बेनिनो आनी तो नेटयता आनी नेटयता आमी पळयता पवित्र पुस्तकाक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार इस्रायल प्रजेक आमी कितें म्हणटा विंचलेली प्रजा म्हणटा न्ही गे न्ही गे देवान तांकां विंचली संवसारांत जायतो लोक त्या वेळार आसुल्लो जायतो लोक आसलो जायत्या गांवांनी तो शिंपडाल्लो तरी देव कितें करता मगळ बाबान आनी बेनिनो इस्रायल प्रजेक विंचता ती बरी आसली देखून गे इस्रायल प्रजेचेर मात्र देवाक मोग आसलो आनी हेरां वयर देवाक मोग नातुलो देखून गे देवान अशें कित्याक केलें देवान कित्याक केवल इस्रायल प्रजेक मात्र विंचलें हेरांक हेर देशाच्या लोकांक कित्याक विंचूंक ना मगळ बाबान आनी बहिणीनो देवान इस्रायल प्रजेक विंचलें कित्याक गे म्हळ्यार केवल तांचे खातीर मात्र न्हय हेरां खातीर तांचे मुखांत तांणी देवाचो मोग करचो देवाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं तांणी अनुभव करचे अद्भुतां अजापां आनी तांचे पवित्र जिवीत पळोवन हेरांनी ह्या देवातें येचें म्हणल्या खातीर देवान इस्रायल प्रजेक विंचलेले मगळ भावन बेनून केवल तांचे खातीर मात्र न्हय सकट लोकां खातीर तें सत पवित्र पुस्तक आमच्या समोर दवरता आनी हांगासरी सांत पावली हेंच म्हणटा पळया पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां साबार देण्यांनी देव नेटयता केवल म्हाका बरें जाय जें म्हणल्या खातीर न्हय म्हाका बरें जाय जें म्हणल्या खातीर न्हय हांव बरो जावन हांव देण्यांनी भरलेलो जावन म्हज्या सांगाता कोण आसान म्हज्या बगलेन कोण आसान तांकां सगळ्यांक बरें जाय जें म्हणून आनी त्या देखून आमी पळयता हांगासर सांत पावलो उपरांत आमकां म्हणटा आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकाच सोम्यांची आमी सेवा करता उपरांत तो म्हणटा हर एकल्यान तें दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासून दिल्यान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमची देणी आमच्या आदाया खातीर मात्र न्हय पवित्र आत्म्याची देणी आमी घेता आसतना आमी बरीं जाता वय पूण केवल तितल्यार मात्र उरल्यार फावना पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया खातीर दिल्यान त्या देखून आमी ह्या जेजू लागीं अशें मागोवंक जाय हे सोम्या आतां हांव तुजे लागीं ते पवित्र आत्म्यांक
म्हाका दिवन त्या पवित्र आत्म्यांच्या ध्यानांनी हांवें बरेंशें कर म्हणून तुज्या लागीं मागता आसतना जेजू म्हज्या स्वार्थांतलें भायर येवंक म्हाका तूं कृपा दी. केवल म्हजें बरेंपण, म्हजो आदाय, म्हजी प्रगती, म्हजी सवस्काय तें पळयनासतना ही देणी घेवन हेरांकी हांवें बरें करूंक म्हज्या बऱ्यापणा वरवीं, म्हज्या सोंसणिकाये वरवीं, म्हज्या मोगा वरवीं, म्हज्या उदारपणा वरवीं, म्हजें तें आसलेल्या त्या सोंसणिकाये वरवीं हेरांकी फायदो जायशें, हेरांकी हांवें ह्या पवित्र आत्म्या तें हाडिशें, तुजें तें हाडिशें म्हाका उदार कर. ह्या खातीर म्हज्या आनी पेल्याच्या आदाया खातीर जी कितें देणी म्हाका आज गरज आसा, जे कृपेन हांवें बरोवंक जाय ते कृपेन म्हाका भर जेजू. आनी त्या पवित्र आत्म्याक तुज्या उदारपणान म्हाका धी जेजू म्हणून आमी मागया. तर धन्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा म्हाका जणवाय दिवंक, म्हाका कृपेन बरोवंक, म्हजें तें जो भावार्थ म्हाका देणें जावन मेळ्ळलो आसा तो गूंड करूंक आनी ह्या पवित्र आत्म्यान हांवें भरून हर एका वायटा विघ्ना अनवारां वयर हांवें झुजोन हांवें सदांच शबीत उरूंक त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर म्हणून ह्या जेजू लागीं आमचें मागणें आमी उसारया. हें गीत गावचें मुखांत आमच्या दोळ्यां मेदांप्या ह्या पवित्र आत्म्याक अत्रेगून आमी मागया. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा, पडटा म्हणया सैन्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा. हे पवित्र आत्म्या तूं जावन आसाय देण्याचो दातार. सांग पावलून सांगलेल्या त्या उतरांचेर आमी आमची फातयेनी दवरता. विविध देणी हे पवित्र आत्म्यान तुजे तावन येतात म्हणून हांव फातयेतां. तुजे तावन येवच्या देण्यान तूं आमकां हर एकल्याक बर. ह्या वरवीं आमी पवित्र जावच्याक, आमी सोंसणीक जावच्याक आमकां तूं कृपेन बर. हे पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये. जन्मायेन तुझ्या बरमनाक मोच्या कृपेन बर म्हाका देव तुका सेवा म्हणा. सणवायेन तुझ्या बरमनाक मोच्या कृपेन बर म्हाका देव तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रसनारा, आत्म्या पदवेदारा.
देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा अज्ञापद वेदारा पावार तू गुंडकर तू भाव पैसकर वाईटा वेगनातले सदांच तू निवार म्हणा भावार तू गुंडकर तू भाव पैसकर वाईटा वेगनातले सदांच तू निवार देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा अज्ञापद वेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा अज्ञापद वेदारा हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्यान देवून ये हांगासर असलेल्या हर एका माझ्या भावा बहिणींचेर तूं देवून ये तुझे वरती देणे घेऊन ये हांगासर असलेल्या तुझ्या देण्याकत्रेच्या हर एकल्याक तुझ्या विशेष देण्याने तूं नेठय आणि तांचे बरेपण या देण्या मुखांतर खंडित जातले दशंस्या देण्या मुखांतर तांकां आणि तांचे सगळे कोण आसा तुझ्या सर लोकांक बरेपण जातले हे पवित्र आत्म्या तर तूं देवून ये आणि तुझे कृपेन तुझ्या देण्याने हांगासर असलेल्या हर एकल्याक बरोवन ये पवित्र आत्म्या तुझ्या देण्या विणे आम्ही पोकळ ये पवित्र आत्म्या तुझे देण्या विणे आम्ही अस्कर जेतना ये पवित्र आत्म्या तुझ्या देण्यान आम्ही भरता आम्ही आमचे जिवीत बरोवन येता आमकां बरोवन तुमच्या मापान जिवीत मेळटा तेंच जिवीत हेरांकी पाशार करूंक आमी शकता तर ये पवित्र आत्म्या तुझी देणी घेवन तूं ये आनी आमकां तुझे कृपेन अर्गां तुका सुम्यांचे होगलाप तुका सुम्यांचे स्तुती तुका सुम्यांचे जय जय तुका सुम्यांचे हर्षित हांव तुका सुम्यांचे वंदित हांव तुका सुम्यांचे आराधन तुका सुम्यांचे मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ज्या पवित्र आत्म्यांक आमकां देवान दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाचें उतर आमी आयकोंक फुडें सरया त्याच आत्म्याच्या प्रेरणान हें पवित्र उतर बरयल्लें खंयच्याय काळार तें बरयल्लें पूण ह्या काळाक आमच्या जिणेक तें प्रस्तुत जायचें जाल्यार तें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान मात्र प्रस्तुत जाता
वय मगळ भावांनी बेनीन नाही जाल्यार ते देवाच्या उतर कोणायकी सांगलेल्या बरी आमकां जाता कोणायकी खंयच्याय काळार सांगलेल्या बरें जाता ते देवाचें उतर ह्या काळार म्हाका तुका सांगलेलें म्हणून आमकां जावचें बरें तें प्रस्तुत करचें त्या पवित्र आत्म्यान त्या देखून ह्या पवित्र आत्म्यांच्या आधारान ह्या पवित्र आत्म्यांची मजत मागून ह्या पवित्र आत्म्यांची ससाय मागून हें देवाचें उतर आमी आयकूंक फुडें सरया आदल्या आयतार आयकल्लेंच देवाचें उतर परत आयच्या दिसाय आमी आयकुचें सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका आसूं जेजू पवित्र आत्म्यान भरोवन योर्दान न्हंय तडेतावन पाटी परतल्ल्या पारा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्यांक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देंवसार ताका नाडीत आसलो त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली तोवळ देंवसारान ताका सांगलें जर तूं देवाचो पूत तर फातर उडो जावं म्हणून फरमाय जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना उपरांत देंवसारान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक किना भितर संवसाराचें सर्व राजां दाखोवन म्हणलें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दितां कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत तूं म्हाका नमस्कार करशीत जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें जेजून ताका जाप दिन म्हणलें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताचे एकल्याचे मात्र सेवा कर अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा उपरांत देंवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिकाराचेर उबो कर म्हणलें जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदाळनाशें तें तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी म्हळां सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातच देंवसर थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजूक कितल्यो ताळण्यो आयल्यो कितल्यो 3 जेजूक 3 ताळण्यो आयल्यो पूण आमकां अखेरीक लोक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तो म्हणटा अशें हर एक थरान जेजूक ताळण जातस देंवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो तीन ताळण्यो आनी अखेरीचें वाक्य अशें हर एक तरान जेजूक ताळण ही 2 उतरां एकामेकाक ताळ पडटात गे देंवसारान सैतानान जेजूक ताळिल्लें 3 फावटी लोक म्हणटा हर एक तरान सर्व रितीन जेजूक त्या 3 ताळण्या मुखांतर ताणें त्या जेजूक देवाच्या त्या कुशेतान ओडूंक प्रयत्न केलें म्हणून कशें ह्यो 3 ताळण्यो हर एका रितीच्यो ताळण्यो जातात हांव कितें सांगूंक आशेता म्हणून तुमकां कळलें गे कशें ह्यो 3 ताळण्यो हर एका रितीच्यो ताळण्यो जातात तशें म्हळ्यार हर एका रितीच्यो ताळण्यो ह्या 3 ताळण्याच्या सकयल आमी
हाडयेत नाही गे या 3 ताळण्यांच्या सकयल आमी हाडयेत. आमी पळयता मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तुम्ही घरा वचून एक होमवर्क करा. जेजूक आयिल्ल्या ताळण्या विशांत मातेवी बरयता, मार्की बरयता, लुकी बरयता न्ही गे. पूण तांचे क्रम एकाच रितीन आसा गे म्हणून पळया जाय ते. एकाच रितीन आसा गे पळया. क्रम म्हळ्यार कळटा न्ही खंयच्या क्रमार सैतानान जेजूक नाडिल्लें म्हणून तें एकाच रितीन आसा गे म्हणून पळया. तुमकां आजापती सोंग पुरो एकाच रितीन ना. एकाच रितीन ना. खंयची ताळणी पयली आयिल्ली आमकां गोत्तना. कित्याक म्हळ्यार लूक एका रितीन सांगता, मातेव आनी एका रितीनच सांगता. पूण तिनूय ताळण्यो आसात. त्या देखून ताळण्यो आयिल्लें तें सत. आतां लूक कितें करता पळया. लूक ह्यो ताळण्यो पयले आयिल्ल्या ताळण्यांक कोणाक आयिल्ल्यो त्यो ताळण्यो पयले देंवसारान कोणाक नाडिल्लें? कोणाक व्हडल्यान सांगा. आं कोणाक? आदामाक आनी येवेक. त्या ताळण्यांक ताळ पडाशें हांगासर लोक ह्या ताळण्यांक क्रम दिता, एक ऑर्डर दिता. आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकाक आमी वचया. थंयसर ताळण्यो येवंक कितें कारण जालें तें थंयसर सांगिल्लें आसा. आनी थंयसर 3 ताळण्यो आसात पळया. आदाम आनी येवेके कितल्यो ताळण्यो आयिल्ल्यो? 3 ताळण्यो आयिल्ल्यो. त्या ताळण्यांत सकट ताळण्यो आटापण आसात म्हणल्यार असो अर्थ तो. हांगासर पळया ती उतरां अशीं आसात. उत्पत्ती पुस्तकांत अवस्वर 3:26 वळ अशें म्हणटा. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं. खावंक रुचीक म्हणून दिसलीं. पयली ताळणी. दुसऱ्यान तो रूख पळोवंक सोबीत. भारी सोबीत हा रूख. दुसरी ताळणी. एक खावंक मागीर एक पळोवंक सोबीत. तिसऱ्यान जणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हणून बगलें. जणवाय जोडूंक योग्य जाल्लो म्हणून बगलें. 3 कारण हांगासर दिल्यांत. त्या विशयांत हांव उपरांत सांगता आसतना आनीक स्पश्ट रितीन तुमकां समजता. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. बिकॉज ऑफ दीस 3 रिजन्स. ह्या 3 कारणां खातीर येवेन तें फळ काडलें आनी केलें. पळया आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक ताणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. 3 कारणां. तें फळ खावंक योग्य म्हणून आदामांक दिसलें. तें सोबीत दिसलें. जणवाय जोडूंक योग्य जावचें तसलें म्हणून आदामांक बगलें आनी त्या देखून तें फळ केलें. आतां ह्या 3 पातकां विशांत जो हांव आमकां आपल्या पत्रांत सांगता. ही 3 पातकां कितें गी म्हणून जो हांवच्या पत्रांत आमकां कळटा. जो हांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्य 16. थंयसर जो हांव अशें बरयता. संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदावण्यो. पयलें कालें रक्त मांसाची वंदावणी.
दोळ्यांची फुसलावणी दुसऱ्यांक आलें दोळ्यांची फुसलावणी तशेंच जिविताची पोकळ दौलत तिसऱ्यांक आलें जिविताची पोकळ दौलत आतां पळया मंगळ भावान आनी भयणीनो पळया आदामान आनी एवेन कित्या पताक केलें गे म्हणून कालें पताक केलें गे म्हणून हांगासर आमकां कळटा रक्तमासाची वंदावणी खावंक तें फळ खावन कुडीक कुशालाय दिवंक दादोसकाय दिवंक आनी हांतू आमी पळयता मगाळ भावान आनी भयणीनो रक्तमासाची वंदावणी म्हणटा आसतना तांतू पियोवणें रक्तमासाक कुशालाय करचें कितें सगळें आसा ती पथकां सगळीं हांतून येतात जावं पुरो लैंगिकता प्रद्वार कितें सगळीं रक्तमासाक संबंद जाल्लीं पळया आमी कितें करता ओ तें खावंक आनी दादोशें जावंक खाता पियेता पळया पियेता स्त्रियांचो ददल्यांचो अनैतीक सांगात संबंद तो जोडूंक ताचे तावन कुडी कुशालाय आपणावंक आमी आशेता जायते फावटी अक्रम ताचे उपरांत दोळ्यांची फुसलावणी आमकां उत्पत्ती पुस्तक म्हणटा तो रूख पळोवंक सोबीत दिसलो न्ही गे आनी एक आमच्या जिवितांत पथका कारण जावचें कितें म्हळ्यार आमकां सगळें बरें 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 सोबीत दिसता न्ही गे ओ ताचें काजार गे कितलें सोबीत केलें त्या देखून तेंय कालें करचें हांवें म्हजें तशेंच करून पळोवचें म्हळ्यार आपणावचें तें तांणी केल्लें तांचें काजार तें आमचें तशेंच करूंक आमी आशेवचें पळया फुसलावणी तांणी तेदें व्हड घर बांदलां तेदें व्हड घर बांदलां आमी आमचें करूंक आशेवचें पळया तांचे जिणेची रीत कितलें गम्मत करतात कितलें भोंवतात कितें पुरो तांच्या जिवितांत करतात तशें आमी जावंक आशेवचें जें कितें हेरांक तें बरें दिसता दोळ्यांक आकर्शीत दिसता तें हांवें म्हज्या जिवितांत हाडूंक म्हजें घेवंक हांवें पळोवचें हेवेन कितें केलें तें रूख सोबीत दिसलो आनी तें फळ सोबीत आसलें तें तिचें करूंक तेणें पळयलें तिचें करूंक तेणें पळयलें ताचे उपरांत पोकळ दौलत तिसरें आमी पळयता परमेसल्यांत येव कितें करता जणवाय आपणावंक म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार देव सर्व बुद्धवंत जाणार न्ही आमी जणवाय आपणावन सगळे जणवाय आमकां आसा म्हणून तें चिंतून आमी देवा बरीं जावंक आशेवचें देवा बरीं जावंक आशेवचें म्हळ्यार देवाच्या जाग्यार म्हाकाच दवरूंक हांवें आशेवचें ही जावन आसा पोकळ दौलत हांवें देवा बरें करचें कशें देवाक सायडाक देव ना हांवूच देव म्हज्या जिविताक रुली रेग्रो देवान दिवच्यो नाकात बदलाक म्हज्या जिविताक रुली रेग्रो हांवूच करतां म्हज्या जणवायन हांव करतां असली पोकळ दौलत मकळ भावान बिनून त्या देखून ही 3 रितीचीं पथकां पळया
ह्या 3 रितींच्या पथकांक आमी केदाळाय वळोवंक जाता. जेजूच्यो थाळण्यो पळया, ह्या थाळण्यांक ताळ पडटात. पयिल्लें देवसारान कितें सांगलें आमी पळयता. जेजू 40 दीस आनी 40 रात उपास केल्या उपरांत ताका भूक लागता. वैगी न्हय, भूक लागता. जेजूची बूक रियल बूक. तुम्ही एक दोन दीस नाका, एक दीसच कांय जेवी नासतना पळय तुमकां भूक लागना. हां, आमकां कळीत आसा उपास आसच्या दिसा चड भूक लागची. वैगी न्हय? हां, उपास करच्या दिसा चड भूक लागची. म्हळ्यार हेर दिसांनी कितें करता म्हळ्यार भूक लागल्या कुडल्या कालांक घेवन न्हू तोंडाक घालता, तो भूक तितली कळना आमकां. पूण हांगासर उपासाचे दीस आयले म्हणटा आसतना तें करूंक ना न्हय, त्या देखून भूक लागतात. पूण जायतीं जाणां कितें करतात, कालंगितांचें कारण सांगून थोडे आपले वॉट्सॅपार येता, पाप साहेबान अशें सांगलें, पाप साहेबान अशें म्हळें. तें कोणें धाडलें, केदाळा सांगलें म्हणलें तांकां कळीत ना. तांकां एक उपास करिनासतना रावंक एक कारण मेळ्ळ्यार पुरो तें कारण घट्ट धरलें. हळें अशें सांगलां म्हणून उपास करिनासतनाच रावता आमी. भूक लागता न्हय गे, भूक लागता आमकां. जेजूकी भूक लागली. त्या देखून पयले थाळणी कितें सैतानान हाडली, का दादोशे कर तुजी कूड, तूं देव हळे हे फातोर उंडे कर. पयली ताळणी पळय खावंक, कुडीची कुशालाय भोगूंक, कुडीक दादोस करूंक. एज इफ कूड इज एवरीथींग न्हय गे. आमी चिंतचे थोड्यापटी थोड्या जाणांनी थोड्यांचे राजांव आसा. एक काल साहेबा मेल्या उपरांत खावंक आसा म्हणून ते म्हणटा घेना. काल साहेबा मेल्या उपरांत पियोंक आसा, आतांत पिये. एकल्यान तशेंच म्हाका कळीत, हांव कोण म्हण सांगना, हांव ताच्या सांगात आसतलो. ताणें कालां करचें म्हळ्यार आंब्याच्या सिजना वेळार आसा पळय तेंत म्हणचें मेल्या उपरांत खावंक ना फाद, आतांत खावचें म्हणचें ताणें. ताज्या उपरांत मागीर आहा पळय तो अल्या हंताक गेल्लो गे, सांजेचें ताणें चड खावचें आंबे. सांजेचें म्हळ्यार इल्लो काळोख जाता आनी तें लायट पुरो ऑफ करून खावचें. एपडे विचारलें काल्याक साहेबा थंय लायट पुरो ऑफ करून खावचें ना, लायट घालून केल्यार आसा पळय किडी आसल्यो दिसतात न्हय, खावंक मोन ना. आंबो उडयचे पडटा, आंबो उडयचे पडटा. त्या देखून पळय त्या हंता एक हरबस मागीर अखेर एक बिरमोत शुगर चड जावन आस्पत्र्यांत पडून वळून तो मेलो. मात्र वळून तो मेलो बिरमोत. थोडे पटी पळया आमची रक्त मासाची वंदवणी आमकां खंयच्या हंताक व्हरता पळया. पियेतेल्यांक पळयलां तुमी, डाक्टर कितलें सांगल्यार रे तुजें लिवर फुटलां, तुजें लिवर समाना सारकें ना म्हणल्यार रे, सारकें ना म्हणल्यार रे पियोवने सोडटा ते सांग ते पियोवने सोडनात दादोस काय. आनी थोड्या पटी आमी पळयता तें पेल्या स्त्रियेची पेल्या दादल्याची आमी पळयता काजार जावन 2-3 भुरगीं असल्यो आवयो धांवतात, बापाय धांवतात. पळयता ते तुमी, पळोवना ते पळया. कुडीक दादोस करचें ही पथकां आमकां खंयच्या हंताक व्हरतात पळया मगाळ भावान आनी भयणीनो. ताच्या उपरांत जेजूक आयलेली आनी एक ताळणी ती कितें आमी पळयता. सैतान ताका संवसाराचो सगळो वैभव दाखयता. हळे हें तुजें हो सगळो वैभव दोळ्यांक सोबीत दिसता राजा, ती हांव तुका दितां, ती आतां म्हज्या अधीन आसात. ती कोणाच्या अधीन आसात? हो संवसाराचो वैभव कोणाच्या अधीन आसा? कोणाच्या? सैतानाच्या अधीन आसा. तो हांव तुका दितां. तुवें म्हाका नमस्कार केल्यार पुरो.
आतां एक सवाल हांगासर सांगचें मस्त आसा. आतां हो संवसार कोणाचो न्ही जाय की सांगा. आं कोणाचो? देवाचो न्ही गे. देवान कोणाक दिल्लो पयलें? कोणाक दिल्लो? आदाम आनी एवेक. ताचेर अधिकार चलोवंक आदामाक आनी एवेक दिल्लो. आतां तो सैतानाक कसो मेळ्ळो काय? सैतान म्हणटा तो म्हजे अधीन आसा म्हणून. कोणें ताका ताच्या सैतानाक कोणें दिल्लो तो अधिकार ह्या संवसाराचेर? हो संवसार सैतानाच्या अधीन कोणें केल्लो? केदाळा हो संवसार सैतानाच्या अधीन गेल्लो. केदाळा आदामाने एवेन पाताक केलें गे तो व्हडलो संवसार सैतानाच्या अधीन केल्लो. आदाम आनी एवेन देवान दिल्लो न्ही. आदाम आनी एवेन देवाक विश्वासीपण दाखोवच्या बदलाक केदाळा सैतानाक ताणें विश्वासीपण दाखयलें गे. केदाळा पाताक आदारलें गे. तो सैतानाच्या अधीन गेला. आमच्या जिवितांत ते म्हाका भावान आनी भयणीनो, केदाळा आमी पता करता तो आमी आमकांच पळया सैतानाच्या अधीन करता. सैतान राजवट चलोवंक सुरू करता आमच्या जिणेंत, आमच्या कुटुंबाच्या जिणेंत. सैतान राजवट चलोवंक सुरू करता. त्या देखून सैतान म्हणटाले म्हज्या अधीन आसलेलें सगळें हांव तुका दिता म्हणून. नमस्कार कशें जाल्यार अखेरीची ताळणी आमी पळयता. जेजू म्हणटा अळे तूं उड, तुजो वैभव, तुजी दौलत दाखय, सगळ्या संवसाराक दाखय तुजी दौलत. कित्याक पवित्र पुस्तके बरोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार साम 91 कोट करता. कोण? सैतान. अळे हांव सडला मगो सांग सडत वेळ ना. त्या देखून परत ती दौलत आपणा चिकन घेवंक थंयसर सैतान आपयता. मग भावानो आनी भयणीनो, अखेर करच्या फुडें एक गजाल तुमकां सांगूंक हांव आशा येता. आतां ह्यो ताळण्यो अखेरेक आमच्या मतीक आमी हाडया. आतां खावचें पियोवचें हांव सांगता वायट गे. वायट गे. कितें गे आपणावचें. हांवें सांगलें तांच्या बरें म्हजें काजार करचें, एक व्हडलें एक घर बांदचें, तें वायट गे. देवा बरें जावंक प्रयत्न करचें तें पाड गे, तें वायट गे. आमकां देवान सांगलां कशें हांव परफेक्ट तशें तुमी परफेक्ट जाया. आमी जायते फावटी शर्मावन सांगता देव कित्याक मनीस जालो की म्हळ्यार मनशाक देव करचे खातीर म्हणून. तर कित्याक आमी हें पाड म्हणचें बरेंच न्ही गे. देवान सगळो संवसार आदाम आनी एवेक दिलो. फळ खावंक दिलें. त्या रुखाचें फळ मात्र न्ही, तें न्ही, दुसरें सगळें दिलें न्ही गे. खावंक दिलें गे ना, दिलें. देवान परजे ताचे पर्यंत जावंक आपयलें गे ना, आपयलें. पूण खंयसर रॉंग जालें, तें आमी सोदून काडचें. ताणी हें सगळें कशें आपणावंक पळयलें गे म्हळ्यार देवाच्यो आज्ञा म्हूण, देवाच्या उतरांक विरोध वचून, देवाच्या उपादेसांक विरोध वचून. केदाळा मगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाच्या विरोध वचून आमी कितेंय आपणायता. पळय आतां खावचें पियोवचें तें रॉंग न्ही, पूण खावची चड आनी चड आशा आसून आमी पोटारी जाल्यार आनी कितें म्हज्या खातीर पेल्याचेंय आमी नागयत आसतना तें आस्त बुजी करचे खातीर तें कितें नाबोतान केल्लें तें हांव करीन जाल्यार पळयता आमी मोस करचो, फर्जरी करचें आनी वील बरयत आसतना आनी कितें करचें, मेल्ल्या मनशाचें एबेट्टें लावचें. थोडे फावटी जाता, ते मरतात पुरो पेपरान येतात
हांगा घालून हें करतात मेल्या उपरांत ती तितली आशा केदाळ मगाळ भावन बेनिनो हें सगळें आमी आपणायता देवाच्या कुशेक विरोध वचून देवाच्या शिकोवणेक विरोध वचून थोबोळ तें कितें जाता की म्हळ्यार अक्रम जाता क्रम प्रकार नातलें जाता आनी त्यो ताळण्यो आमकां जायत्यो आसात कोण क्रम प्रकार वेता एका क्रमान वेता आनी आपणायता ताचें जिवीत बरें करता पेल्याकी बरें करता देवाच्या कुशे प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तवळ ताच्या लागीं आसचें ताणें करचें तें सगळें सारकेंच जाता केदाळा देवाच्या उतरांक देवाच्या शिकोवणेक देवाच्या मनाक विरोध जावन आमकां करूंक प्रेरण दिता पळया सैतान तडपणें तशें करूंक आमकां प्रेरण दिता जाल्यार देवाक आयकनाका देवाची शिकोवण आयकनाका देवाच्या उतराक गुमान दिनाका अळे देवाच्या उतराक गुमान दिल्यार तूं वसत उरताय तुवें पेजत जेविचें पडटा तुवें त्या गुडसुलांत रावचें पडटा तुका कोणी लेखिना त्या देखून तूं कितें कर त्या उतरांक विरोध वच आनी हांव कितें तुका सांगता तशें त्या प्रमाणे हें सगळें तुजें कर धवळ मगाळ भवन बिनो आमी पातकां पडटा थंडेक संपडटा ह्या आमच्या सोम्यान ह्या जेजू क्रिस्तान सैताना लागीं कितें डिस्कशन करिनासतना केवळ देवाचें उतर उल्लेख करना ताज्यो सगळ्यो त्यो ताळण्यो ताणें रिजेक्ट केल्यो आनी ताचें विश्वासीपण देवातें बापातें ताच्या उतरांतें ताच्या शिकोवणेंतें ताणें दाखयलें तशेंच आमकांय करूंक आमकां आपोवणें आसा आमच्यो सगळ्यो ताळण्यो मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी अक्रम ताळण्यो अक्रम रितीन पर आपणावंक दादोस करूंक आमकां वडच्यो ताळण्यो आमी रिजेक्ट करता तेन्ना आमी देवाक आमचें विश्वासीपण दाखयता ह्या जिजून दाखयलेल्या बरी आनी आमी पळयता अखेरीक एक वाक्य सांगता जेजून सैतानाचेर आपणाक काय म्हणटात एक होल्ड आसा ताका हांव ताच्या अधीन हांव ना म्हज्या अंडर तो आसा म्हणून दाखयल्या उपरांत जेजून ताची पब्लीक मिनिस्ट्री सुरू केली पळय ताच्या पयलें न्ही तशेंच आमकांय ह्या ताळण्या विरोध झुजोन ह्या सैतानाचेर आमकां होल्ड आसा न्ही सैतानाक आमचेर होल्ड आसचो आमकां सैतानाचेर होल्ड आसा म्हणून प्रूव केदाळ आमी करता मोगाळ भावान आनी भयणीनो धवळ आमचें मिसांव आमकां करूंक जाता तुज्या घरान जावं तुज्या शेजारा जावं तुज्या फिरगजन जावं खंयसर आसा थंयसर तुका दिल्लें तें मिसांव पोंदा पावोंक साद जाता उपराची तसो काळ आमकां असलो होल्ड सैतानाचेर घेवंक साध्य करचो तसलो होल्ड जावं दी कितें सगळें अक्रम आसा त्या अक्रम वडण्यांचेर आमी जैत आमकां जैत दिवचो हो काळ जावं दी आनी सोम्याच्या मिसावांत आमी सडीत वांटो घेवन ते मिसांव फुडें व्हरचीं मनशां जावन आमकां हो काळ बदलून दी म्हणून आमी मागया अर्कां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हर्षितां तुका सोम्या जेजू आराधां तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सोमेस्तां उबी रावया मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी पळयता कीर्तन 28 वाक्य 1 थंयसर अशीं उतरां आसात तुका सर्वेस्परा हांव उलो मारतां म्हज्या कडपा म्हाका आयकूंक इन्कार करिनाका जर तूं म्हाका चीत दिनाय फोंडांत देंवलेल्या परी हांव जातलो
देवा जर तूं म्हाका चीत दिनाय तेन्ना हांव फोंडांत देवलेल्या बरी जातलो. तुज्या पवित्र स्थानाच्या दिशेन हात उबारून हांव तुका बोब मारतना म्हजे विनंतेचो ताळो आयकून घे. कितें म्हणटा? तुज्या पवित्र स्थानाच्या दिशेन हात उबारून हांव तुका बोब मारतना म्हज्या विनंतेचो ताळो आयकून घे. तर मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमकां आयकूंक इन्कार करिना. आमकां तो चीत दिता. कित्याक फणांत देवलेल्या मनशां बरी आमी जायजे म्हणून देवाची आशा न्हय, फणांत भायर काडलेल्या मनशां बरी आमी जायजे. त्या खातीर ह्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान लाजराक मेल्ल्यांक परपणांतले भायर काडिल्लें, ताका तें जायचें. त्या देखून ह्या किर्तन घराची चिंतना, किर्तन घराचो तो भावार्थ आमचो करून घेवन आमचे सगळे हात ह्या सक्रामेंता दिशेन आमी उबारया, उखलून धरया. आमच्या मतीक आमच्यो पेल्याच्यो गरजो हाडया. आमचे कश्ट आमच्या मतीक आमी हाडया. ज्या कश्टांत हांव, ज्या अनवरांत हांव आमी सुटका आशेता, आमकां सुटका जाय ताचो आमी उगडास काडया. कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांचोय उगडास काडया. ह्या दिसांनी परीक्षा बरोवन आसच्या, परीक्षेक तयारी करच्या आमच्या भुरग्यांचो आमच्या मतीक उगडासा हाडया. कामाच्या सोदनेर आसच्यांक, काजारी जिवितांत अडकळ्यो अनवरां आयिल्ल्यांक सांगाता, भुरग्यांचे देण्या खातीर मागतल्यांक, पिडेस भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर आशेतल्यांक, हर एकल्यां खातीर मागून वो हात ह्या पवित्र स्थाना दिशेन आमी उबारून धरया. वो देव आमकां इन्कार करिना. वो देव आमचे ते गुमान दिनासतना रावना. ताची चीत ह्या वखदां आमच्या हर एकल्या तें पडलेलें आसा. त्याच बाबर्तान, त्याच विश्वासान ह्या सोम्यांक आमी भोब मारया. आमचे विनंतेचो ताळो आयकून घे म्हणून आमी परत या. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. येशुवे स्तोत्र, येशुवे नमन, येशुवे वंदन, येशुवे आराधना. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे सरशी येवन तुझे कुमकेक बोब मारलेल्या हर एकल्याची बोब तुवें आयकून घेतली आनी जो आदार तांकां गरज आसलो तो आदार तुवें तांकां फावो केलोय. आज तुज्या त्या बळाचेर, तुज्या मोगाचेर आनी तुजे तावन आदार आमकां खंडीत येता आनी तो आदार आमी घेवन आमच्या कश्टांतल्यान, आमच्या समस्यांतल्यान आमी भायर पडटा म्हळ्यार त्या विश्वासान आमचे हात तुजे दिशेन दवरून उबे करून आमी मागता आसतना, आमी तुज्या लागीं परत आसतना तुजो आदार हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक व्हड मापान फावो जावं दी म्हणून आमी मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्यास आमी दिमेर पडया आनी सोम्याचो आशिर्वाद आमी घेवया. गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका साळ्यान हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना पडटा. आमेन.
प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचं फळ सदांच आमचें तें आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. दुसरें सान लोरेसाची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाळाय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार अरियेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पापसेवाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय. आनी तोवडे प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगड आयलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे ते मदें बंद पडले. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जे कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.